देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. आयज म्हजो पातपूर आपल्या यादीकपणाची उत्सव मनयता. ताचे खातीर मागता ताच्या कुटुंबा खातीर देवान अदीक ताका कृपा बळ भलायकी दिवं. तशें सगळ्या आमच्या फिरदोसकारां खातीर हांव निशें भेटयता. देवान ताका राखूंक सांबाळूंक सगळ्या बायका बेगांतलीं जावं गांवांत आसा कोणी पॉझेशन आसात खंय आसा ताका राखूंक हे पिडींतलीं कोरोना व्हायरसांतलीं. तशेंच कांय म्हज्या इश्ट मित्रांचो उरास करता. जॉनी, जिमा, जोविदा, मायकल, सायरा, आयवी, आपोल, म्हजी आंटी लिबेराता, डेरिक आनी सगळीं जीं गोडचीं तांच्या गोडच्या खातीर एखादी ह्या मिसांत हांव मागता. जी पॉझेशन आसा देवान ताका राखूंक सांबाळूं. ही भेट देवाक मानता तशी जावन फातकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव फातकी सर परबेला देवा आनी तुमकां बावळिनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं फातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासो बऱ्यो सदांच सांगवार मरे सगळ्या विरोधाक आनी भक्तांक आनी तुमकां बावळिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर परबेदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर परबेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच तुका. सोम्या देवा देवाचे शेळे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. देव आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या पुताच्या कप नसलेल्या मेंढऱ्याच्या ओमोलीक रक्तान आमकां पातकांतली सोडोवंक आनी ताच्या पुनर्जीवनपणान आमकां तुजे भुरगीं करूंक जानवाईन आनी मोगान तुवें तारायलें. हो आमचो पुनर्जीवन जाल्लो सोडवंडार आयजूय आमचे मोदें जियेता आनी वाटेर आमचो विस्वासी सांगाती जावन तुजे जानवाईच्या गुटांची आमकां समजणी दिता म्हूण दिनवासी काळजान आमी ओळखून घेता. ताच्या उतराक आज चित्तान कान दिवंक आनी उतरा प्रमाणे ताच्या सांगाता भावार्थान आनी विस्वासान वाट दवरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. देवदूताच्या इतिहासा वेले वाचो. पेद्रू त्या इकरा बाळगोन उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो. जुदेवानो आनी जेरुसल्यान वस्तेक आसलोल्यान हें जाणो जायात आनी हांव सांगता ताका चीत दियात. नाजारेचो जेजू तुमचे मोदें आसलो तेन्ना ताचे उदेशी देवान उचोळ्या आनी विस्मितां आनी कुणां केली आनी अशें तो आपणाक मानवलो मनीस म्हूण देवान दाखयलें. ही सगळी खबर तुमी जाणात. आपले थारायलेले येवजणे प्रमाणे सगळे आदी फुडें जाणा जावन देवान जेजूक तुमच्या आदी केलो आनी सुमूत नासलेल्या मनशा उदेशी
कासार किरावन जिवेशी मारलो. पूण मरणाच्या बानपासांतलो सोडून देवान ताका पुनर्जीवन केलो, कित्याक मरणान ताका आपल्या चोपक्यान धरून केन्नाच गळोवन नजो आसलें. तर ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदां म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालोना. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पोरयान सहजतायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकांत सोडचो न्हय आनी तुज्या विस्वाशी भक्तांक फोंडांत कुसूंक दिवचो न्हय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बोरती. भाव भयणीनो, हें म्हज्यान तुमकां खात्रेन सांगूं येता की दावीद आमचो वर्सापोती मेलो आनी ताका पुरलो, आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यंत आमचे मदें आसा. पूण प्रवादी जावन देवान आपले सोस्तीच्या एकल्याच आपल्या शिवासनार बसयतलो म्हूण सोपूत घेवन उतर दिल्लें म्हूण तो जाणा आसलो. देखून ताणें अभिशिक्ताचें पुनर्जीवनपण आदींच फुडें पडयलें आनी परगट केलें. देवान नरकांत साडूंक ना तो होच, देवान फोंडांत कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच. ह्या जेजूक देवान पुनर्जीवन केलो आनी आमी सगळे ताचे पुनर्जीवनपणाचे गवाय. देवाच्या उजव्या हातान ताका आतां वयर उबारलो, देखून बसयलोलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयतात आनी आयकतात तेंच. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. एकदां म्हणुया, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा, तूंच म्हजी दोन गिरेस्तकाय, तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजणें तुजेच आदीन राखून दवरलें. जबाब, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवासतां. रातचे पर्यंत म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालोना. जबाब, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यंत सहजतायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदें सोडचो न्हय आनी तुज्या विस्वाशी भक्तांक फोंडांत उरूंक दिवचो न्हय. जबाब, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बोरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. उद्गाराक उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. सोम्या जेजू, पवित्र पुस्तकाचो ओर्ग आमकां उगडून दी. तूं आमकां उलयताय तेन्ना आमच्या हृदयांत लासूं दी आमची काळसाण. Alleluia, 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 Alleluia,
लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. जेजू पुनर्जीवन जालो त्याच दिसा ताचे भितरले दोग जाण जेरुसलेमांत सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या एमाउस नावाच्या गांवांत वेताले. जे सगळे घडलेले ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. अशें जालें ते एकामेका लागीं उलयता विचार करता आसतना जेजू खूब लागीं सरून तांचे मने बरोबर चलूंक लागलो. पूण जेजूक अडकना जावन तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलेलें. जेजून म्हळें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चिंते सद्दुकेस तोंड करून ते थांबले. क्लियोपास नांवाच्या दादल्या एकल्याक जाप दिवन म्हळें, जेरुसलेमांत हे दिसांनी घडलां ताची खबर नासलो तूं एकलोच सांगा, जात्रेकार गाय. ह्या उतराक जेजून म्हळें, कसली खबर? ताणें म्हळें, नाजरेतकार जेजू विशीं घडलां ताची. देवान आख्खे पूज्य मुखार कोण्यांनी तसो उतरांनी पदवेन बरयलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल यादिकांनी आनी वडिलांनी ताका मोडणाचे फर्मण मारून दवरून दिलो आनी कुर्सार खेळयलो. इस्रायलाक सोडितलो तो वच म्हूण आमी रावतले. तितलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आज तिसरो दीस जालो आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडच्या आदीं ताचे फोंड्याची बायलो गेल्यो, पूण जेजूची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी जेजू जीव आसा म्हूण सांगतात. अशें परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलेले तशेंच तांकां मेळ्ळें. जेजू मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हळें, कितले म्हूण घोडी आनी प्रवाद्यांनी सांगलेले तितले स्वत मानूंक जोड मनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तान हें सोंसून आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवान भितर सरूंक ताका नाका आसलें काय? मागीर मोइसेसा आनी सगळ्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागता तितल्याय शास्त्राचो अर्थ जेजून सांगूंक लागलो. इतले म्हणसर ते वेतात ते घरा लागीं पावले आनी जेजून आपण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण ताणें परतून म्हळें, आमचे शिराव. सांज जाली आनी दीस दारीर पडचो जालो आनी जेजू तांचे सांगातीक रावूंक गेलो. तांच्या सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना जेजू मुंडो घेतलो, देवाक दिन वाचून तो मोडलो, ताका दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी जेजूक वळखलो. पूण जेजू तांच्या दोळ्या मुखार वेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हळें, जेजू वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचे काळीज भितरल्या भितर लासताले न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसलेमाक परत गेले. निकरा जाण आनी तांच्या सांगाता एकटवलेली आसली ती तांकां मेळ्ळी आनी हांणी सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जीवन जाला आनी शिमान दिश्टी पडला. आनी तांणी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणे जेजू घडकलो ते सांगले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वराणी तुका क्रिस्त. बाबडीनो, आयज पास्कांचो तिसरो आयतार. जेजू मेलेल्यांतलो जिवंत जालो तिसरे दिसा आनी 40 दीस ताका दिश्टी पडलो दिश्टी पडत आसलो. साबार तरेन ही दर्शनां ताची जाली. पयली सद्या रितो फोंड एम्प्टी टूम
आनी एपरेशन्स 40 दीस ह्या दिसांनी आमी आसा आनी 40 दीस जावन तो स्वर्गार गेलो आनी 50व्या दिसा पयलो आत्म्याक पाठयलो. आतां जेजू तांकां 40 दीस तांचे सांगाता दिसतालो ना दिसतालो तांचे दुबाव पयस करून साबार तरेन तो वावरलो. आयज हांव पळयता एमाउस वेताले शीस जेजू जायते पाटलावदार आसले पूण ताणें 12च आपोस्तल म्हणून विचून काडले. 12 कुळां इस्रायलाचे पूण आनीकूय आसले जाय बायलोय आसले. तशें आयज आमकां मेळटा क्लिओफास हो 12 मदलो न्हय. क्लिओफास आनी एकलो तसोच पाटलावदार जेजूचो एमाउस गांवचे. आनी ते एमाउस वताले कित्याक जेन्ना जेजू मेलो ताका दिसलें सगळें काबार म्हण ते रावताले हो मेसिया म्हण. पूण अकस्मात मेलो ताका जेजू सांगलें ताचो अर्थ ताका कळ्ळो ना पूण जिवंत जातलो. पूण जेजू मेलो म्हणून फडान घातलो तें सगळें काबार म्हण. आनी जेजू जेन्ना ते वाटेक वेताना जेजू तांचे सांगाता येता. ते समजता एक जात्रेकार ट्युरिस्ट तोय आमचे भाशेन चलता म्हणून ते उलयताले खबर जेजूची. आमी इतले रावताले आनी कितें जेजू म्हणटा तुमी कितें कसली गजाल उलयता ते समजता खबर ना अशें कितें घडलां तें. आनी जेजू तांचे कडेन पळोवन खबर काडटा. जेजू ताका अरे तुमी सोजमनाक आख्खें शास्त्र तांकां सांगता आदलो परा अशें घडचें नासलें. कित्याक तुमी सोत मानिनात? सगळे प्रवादी मोइसेस सगळे जे सांगलेलें ते आपणाक लागतले ते सांगता पूण आपूण कोण तो सांगिना त्या वेळार. आनी जेन्ना ते घरा लागीं पावता आनी जेजू जात्रेकार त्या गांवचो न्हय पूण फुडें वतना ते म्हणटा राव आमचेशी राव आयज. तर जेजू रावता. कोणी जेजू कडेन जेवण केलें उडो खाताना फुडें दोळ्याचेर लायट पडली जेजू कडेन पडयलो ओडपलो पूण जेजू नेदाच परत नाच जालो. मागीर ताका कळ्ळें खरें ओठ जेजू खरें जेवण जालें. हे बायलो आमकां सांगताले दुसरे सांगताले सोत मागिनासले. आतां ताका कळून आयलें म्हणूंक लागले आरे हुंय मरे जेजूच मरे तो. आनी तो आमच्या थंय उलयतालो आमची काळजां लासताली मरे तो उलयताची उतरां आयकून. आनी ते परत उठून येता इकरा जोडे कित्याक जुदास मेल्लो 12 एकलो मेल्लो तो पडून गेलो सोडून गेलो. पूण इकरा जोड्यांक खबर दिता. बाबडीनो एक कितें आयज ह्या शुभ पत्रांत म्हणटा ताका म्हणटा एमाउस उंगो हो एमाउस एक्सपिरियन्स. जेजू तांचे थंय उलयतालो ताचे काळजां लासतालीं आनी जेजू उंडो मोडलो जेजू पडतलो. ताका म्हणटा एमाउस आनी ते जेजू पळोवंक उंड्याचे मोडले. बाबडीनो मीस एक एमाउस एक्सपिरियन्स. आमी जात्रेकार ह्या संवसारांत हे खातीर आमी दर मिसान 2 मेजां आसा. एक मेज हांगा उतराचे मेज देवाचे उतर परगट जाता आनी हांगा उंड्याचे मेज आमकां जेवण मेळटा. हेच एमाउस पळय. जेन्ना जेजू ताकडे उलयतालो आदलो घरा समोर हें हांगा ह्या मेजार जाता. पवित्र थोडी वाचपाक काडल्यात. आयताराचे आयज आमी 2 वाचपाक गेल्या 3 आसता दिसाक 2 वाचपाक. आनी वाचपाक जावन ताचो अर्थ आमकां सांगता. ताका म्हणटा होमिली सर्मन. आनी हें उतर परगटूंक जाय. आमी परगट्टा देवाचें उतर परगट्टा. त्या खातीर वाचतल्यान बरे भाशेन ताचेर अभ्यास करून ते आपणाकूच सजमोवन ते परगटूंक जाय. कित्याक पयलीं तुका सजमूंक जाय जेन्ना तूं सांगना दुसऱ्याक सजमूंक जाय. देवाचें उतर सजमूंक जाय आनी ते आयकतल्या काळजां लासूंक जाय. म्हणटच हांगा मनीस उंड्या वरवीं जियेना पूण देवाच्या उतरांत तोंडांतले भायर सुद्दां त्या उतरांतले मनीस जियेता. आनी हातून आमी देवाचें उतर बरे भाशेन परगटूंक जाय आयकूंक जाय. ध्यान मन ह्या वाचपाचेर घालूंक जाय. अदीक बरें आदले दिसा वाचल्यार आदले दिसा ताचे सजमणे घेतल्या आनी आमी ह्या मिसांत आयल्या अदीक आमच्या काळजां लासतले आमची. आनी देवाचें उतर म्हाका न्हय ताका पूण म्हाका
हे तरेन आमी घेवचें आसा म्हणजे हे मॅच उपरांत हे मॅच सुरू जाता हे मॅचाक उडो सुरू जाता उड्याची मोडणी जाता हांगा उडो यादनीक जशें जेजून निमाणें जेवणाक उडो मोडलो दुसऱ्यान दिलो सिसाक हें मोडणी जाता आपणाची ही म्हजी कूड हें म्हजें रोगोत हेंच हांगा घडटा हे खातीर जेन्ना हें घडटना आमी तें पळोवंक जाय ताणें तो दोळे सकयल घातले ताका ते वळखुचे नासले जेजू दोळे बंद केल्ले जाल्यार मिसाक आमी येता दोळे बंद करता ते हिंगा कॉन्सेंट्रेशन जाता जेजू म्हणटा हें म्हजें घेयात ही म्हजी कूड हें म्हजें रोगोत आमी दोळे सकयल घालून पळयता आमी जेजूक हांगा पळोवंक जाय ही उण्याच्या मोडणेन जेजूक पळोवंक जाय आमचें ज्ञान म्हणून ह्या खातीर आदी मीस फाट करून आसले थोडे जायते आसात ऑर्थोडॉक्स फाट करून ह्या खातीर दुसऱ्यांक विसूंक जाय आलतार वयर काडटा मोदें हाडटा आमी हें पळोवंक आमी फुडो करता पण म्हणटच हे उण्याच्या मोडणेन आमी पळोवंक जाय आमी नदर घालूंक जाय जेजू आमकां थंय दिश्टी पडटा जेजूक आमी वळखूंक पावता हें ताचें उतर वा आयकतना आमची काळजां लासूंक जाय आनी उडो मोडटना जेजूक आमी वळखूंक जाय आनी हेंच जाता ते शीस मागीर अणभवल्या उपरांत ते परत गेले खबर सांगून गेले मिसांतूय आमकां पाठयता वचून या जे कितें अणभवलें तुमची काळजां लासलेली ताका हांगा पडयल्लो ते दुसऱ्याक परवडूंक दुसऱ्याक म्हणटच दोन मिसांत हो एमाउस एक्सपिरियन्स जाता आनी खरेंच हांव तो खरें बरे भाशेन मिसांत वांटो घेता हो म्हजो अणभव जावंक जाय एमाउस आनी जे कितें अणभवलेलें हांवें दुसऱ्याक परवडूंक जाय हेंच दर मिसांत जावंक जाय हीच करपाक आमकां मागूया आमचो बाबाळ उचालया सोप मानता देवा स्वर्ग वेळार बाबा स्वर्गात मृत्यूंच्या वसणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यान तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरुनीस सांबाळलो आग्वाद मरेतान जल्मलो पोस प्रताकांत ताणें खोस सुसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निगेलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गाक चडलो स्वर्ग वेदार देवा बाबाच्या उजव्याक बसला थंय ताणें जिवें मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सत्पांतां पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकांचे भक्षणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन एवढ्या मागुया आमच्या बाप साहेबा खातीर बिस्मा खातीर पाद्री खातीर ही पवित्र सभा जेजूची जेजूचो अनुभव एमाउस अनुभव एक्सपिरियन्स कोणचेक दिवं तेन्ना आपले मीस भेटयतना देवाचें उतर परवडटना अदीक जेजूची ते हाडून मागीर सगळ्या सरकारा खातीर सगळ्या संस्थांच्या आयज करीत आखांत आयिल्लो आसा जावं पेढे खातीर सरकार जायते वावुरतात व्हडले लिडर्स ताका करपाक बोड मागुया कोर्चे खातीर संवसार खातीर हें करूं जायते पिढीन आसा दुयेंस कोरोना भायल्या दुसरे पिढीन आसलेल्यांक ते कोणी मागुया आनी ह्या वेळार तुज्या काळजान आसा ते मागणी कर आमची मागणी मारेक फुडें घालून बापाक उबारुया नमान मरे कुडपेन दवरले सर्वेस्कोर तुजे दाय आसा पोस्तऱ्यांमध्ये तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू भाग्योत मरे देवाचे माये आमच्या बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन उडो सलो भेटोया उडो सलो जेजूच्या मासा रोगतान बदलतलो तातूंत आमकांच घालुया आमचे कोस्ट आमच्या आडपडी
आनी तो व्हायरस तो बदल म्हणून आमकां वाटाय म्हणून जेजू बरोबर भेटूया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रस्त्यार आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. तुवें दिला आनी मनशाच्या वावरान केला. आमकां जिविताचो उंडो जातलो. ससनाच्या ससनान देवाचो देवाचो पूत मनशा सैमाचो भागीदार जावन पावलो. तशेंच ह्या उदकां नाकासोराचे कोणे वरवीं ताच्या देव सैमान वांटो घेवंक पाव. हो सोरो खुणायता जे जेजूचे रगत जातले जेजू आनी तातूंत आमी थोडें उदक घालता, मिसळ करता. जेजूनच आमी मिसळ जाता. जेजू बरोबर आमची भेट बापाक पेटयता. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रस्त्यार आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. ससनाच्या ससनान देवाचो सर्वेस्परा देवा ल्हानवीक मनान आनी पापकाची दूख धरून तुका बलिदान भेटयता ते तुका मानता तसलें जा. म्हज्या कटेपणांतलो म्हाका दूर काड सर्वेस्परा. म्हज्या वायटांतलो म्हाका नितोड कर. म्हज्या बाबडीनो हे म्हजें तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागता. हे तुमच्या दांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेकीक पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोद मानून घेवं. भोव बोगाड बापा, तुज्या पुताक तुवें खुर्सार मारूंक दिलो, पूण मरणाच्या घासान ताका साडूंक नाय. आमचे खातीर ताका पुनर्जीवन केलोय आनी आतां ताची मोहिमेवंत आनी रगत आमच्या हातांनी तूं घालताय. उपकारी मनान ही कूड आनी रगत तुका भेटोवंक आमकां फावो कर आनी ताचे घोटायेन आमची जिणेची घडीता भावार्थाचे नवे नदरेन पळोवंक आनी 2 दिसांची आमची वाट नवे उमेदीन तापोवंक मोहिपासान आमकां करपा दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची खळसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोद पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोड खाडी आनी सोडताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. क्रोधीन करून ह्या उत्तम काळ्याक तुझ्या मोहिमेचे किट्टे आनी वाखाणे व्हडल्या दबाज्यान आमी करचे. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सळवण करून आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलो. देखून पास्काच्या सदस्याच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी स्वर्गीचे सर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. मनीस तुजे वरें पवित्र जावच्याक मनशाक बऱ्याक पडटा तें तूं सदां करीत आयलाय. तुज्या पुता जेजू सवे आमी तुजी भुरगीं. तर आतां हांगा एक पुटलेल्या तुज्या पुता दोवाचेर आनी ह्या युट्यूबार पडयतल्या भाव भयणाचेर तुजी दया दिश्ट घाल. आनी आमच्या देण्याचेर उण्या सोऱ्याचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. ताचे पदवेन जावं ते आमकां
तुझ्या एकल्याच पुता जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत. बाबा, आम्ही साडलोले असताना आणि तुझ्याशी परत येऊक आमकां बळ नासले तेन्ना तुझ्या व्हड्या मोगान तुवें आमचो मोग केलो. तुझ्या पुता जेजून एकलोच पातक नासलेलो जावनय आपणाकूच आमचे आधीन केलो आनी कुर्सार मरूंक तो तयार जालो. आपल्याक स्वर्ग आनी संवसारामध्ये विस्तारच्या आधी आनी एक शाश्वत खोराक स्थापूंक वेच्या वेळार आपल्या शिसां बरोबर 5 बरोबर तो जेवणाक बसलो. जेवणार असताना जेजून उडो गेलो. बाबा, तुका दिन वासून तो ओटलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुम्ही सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच सगळी रचना आपणा सगळे बापाच्या वेगीन परतून हाडून आपण कुर्सार रगत वारूंक वेता म्हूण जाण जावन जेजून दाकासऱ्यान बोलवले कास घेतली. तुका बाबा नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुम्ही सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ती म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासणीक खोराराचे रगत. फातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मुनच्या पासत ते बारोतले. हे म्हज्या उगडासा खोराक. तुमचे कोस, तुमची पीडा या कालसीन घालात. देखून ताचो उगडास करून ताचे मरण आनी पुनर्जीवनपण आमी समरवता. आनी ताच्या येण्याच्या बागे दिसाक आमी आशेवन रावता. देखून विश्वास आनी खऱ्या देवा, मनशांक तुजे इश्टागत नव्यान जोडून घेतल्या तीच बरी आमी तुका आतां समर्पिता. खनवड्या बाबा, जाका तुवें जेजू क्रिस्ताच्या ह्या एका बलिदानान वांटो दिलाय, कोणी टीव्हीचेर मोबायलाचेर पळयता ती आनी हे वांटो घेता, तांचेर तुजी दयाळ नदर घाल. आनी पवित्र आत्म्याचे सत्तेन भेद आनी वेगळोचार नासलेले एकेच कुडीन ताका एकठांय. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा आनी फिलिप नेरी आमच्या बिस्व साहेबा कडेन मनाच्या आनी काळजाच्या एकवटान आमकां सांबाळ. काकुत्सरा देवा, आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक तुज्या गोपान घे. एक दीस तांचे बरोबर आनी अकबार मारयेच्या 2 पुतां सांगाती भाग्यवंत कशी तुज्या भाग्यवंतामध्ये स्वर्गार तुज्या मुखार आसतल्या म्हूण आमकां बोलवोसो आसा. हो वेळ पावसर तुज्या राजाची वाट बरोबर तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. तेन्ना कुसडेपणांतली सुटलोली नवी रचना जावं. सासणाक जेवण आसलेल्या जेजू बरोबर तुका आमी खरेपणी दिन वाचूंक पावतल्या. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर परवेदार बाबा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना
आमेन. आकांताच्या वेळार आम्ही देवाक उलो मारता. ह्या संवसाराचे आकांताच्या वेळार त्याच देवाक जो आमचो बापूय तो वचना हें जेजून आमकां दाखयला. ताका आमी उलो मारया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुझी कशी सरकार जाता तुझी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेस्परां सगळ्या वायटांतली पिडींतली हे कोरोना व्हायरसांतली आमकां निवार. आखे रचनेक आखे संवसाराक निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाला जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान आतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुदीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिना. आमच्या पातकांचे न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशीक परमणे आमकां शांती दी आनी तूंच आमकां एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक माई मगान शांती दी. शांती. पीस टू यू. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमचे काकूर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमचे काकूर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. कितें ते मागणे पेकोवणेचे दुर्मिसान जाता. आमकां पेकोवणी मागया. कितें तरेचे पिडींतली ह्या व्हायरसांतली आमकां राख. सोम्या जेजू क्रिस्ता जिव्या देवाच्या पुता बापाचे कुशे परमणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मरणा वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुज्या भोव पवित्रपणे रक्ता वरवीं सगळ्या आमच्या खोटेपणांतली आनी सोर वायटांतली ह्या व्हायरसांतली आमकां निवार आनी सदांच तुजे आज्ञा वाडूंक आमकां आदार दी. तुजी सृश्टी वेगळी सरूंक कधीच निर्मू नाका. असतो जेजू आपले मासरगत तो दिता. ताच्या जेवणाक आयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी भक्त आमकां सासणाच्या जिवितांत सांबाळ्या. Motion
दिश्टी पडनाय पण आमच्या काळजांनी प्रार्थया सोन बुजवणेच्या बाबा खोती बरी आणि निराशे जाल्ल्या शिसांची मोत उजवाडावन वाटेर जेजून तांची काळजां नव्या बोरमाशान लासोशी केली आनी तांचे बरोबर जेवणाक बसून उंडो मोडटाना आपल्याचे ओडून दिवन ताका उतरा वाट्या संतोषान आनी शांतीन भरले असली शांती बोरमासो आनी संतोष भोग करून ह्या जेवणाक ताणें आमकां भोगूंक दिल्यान आतां आमकांय आमच्या घरच्यांचे फॅमिलीज शेजाऱ्याचे नेबर्स आनी दिसान दीस आमचे वाटेर मेळटल्याचे शांती दिवपी आनी संतोष बोरमासो वाडोवपी सांगाती कोर हे परी तांचे आनी आमचे जिवीत सर्गीच्या आनंदान प्रकाश भरीत जावं दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस पॉल तुमचे सगळे आसूं सर परमेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा जय जय सर्वेस्वरा देवाचे व्हड उपकार जय जय सर्वेस्वरा. Name